मोगाचनो, आज आम्ही कोर्पुस क्रिस्ती वा जेजूच्या कुडी रक्ताची परब संभ्रमताव. आईची देवस्तुती एवकरिस्त आमच्या आत्मिक जिणेचे काण आणि क्रिस्ती जिविताचे केंद्र म्हणलो संदेश दिता. जेजूच्या कुडी रक्ताची परब आम्ही समेस्तानी एवकरिस्ताचो निरंतर मोग करूंक आणि एवकरिस्तीक जिणे जिवंक कुमो करता. ह्या पवित्र बलिदाना वेळी एवकरिस्तीक केंद्रीत कुटुंबां बांदून हाडूंक गरज असले कृपा मागया. तशेंच आज सगळे फिरगस कुटुंब आमचे फिरगस कुटुंबाचो वडील आमच्या विगार बापा संगी अर्गां बलिदान भेटयता. फाटल्या 6 वर्सांतावन तांची ती निस्वार्थी सेवा आमच्या हर एकल्यातय तांणी दाखयलेलो तो विशेष हुस्को, उदार मोल, कश्टांतल्यांक तांणी दिल्लो सांगात, विशेष करून आपणा विशांत चिंता करिनासतना फिरगस कुटुंबा खातीर वावुरलेली तांची सेवा आज आमी नियाळतां आनी तांचे खातीर सर्वेस्पराक अर्गां दिता. सर्वेस्पोर देव तांच्या मुखल्या मिसावांत सदांच तांचे संगाता रावून दी आनी भरपूर आशिर्वादांनी भरोवन दी. तांची सर्व सपनां जारी करून दी. जिवितांत तांणी मागल्लें आनी आशिल्लें देव तांकां संपूर्ण रितीन फावो करून दी म्हूण मागून एका काळजान आनी एका मौनान हे कुटुंब जावन हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आयती जावया. मगाळ भाव भयणीनो, आज मी सांदिल्ल्या खातीर आमी मागया. जल्म दिवस आचरण करता आनी अर्गां मेज दिता कॅरल मेस्केत नित्या दरवडो. जल्म दिवस आचरण करता आनी अर्गां मेज दिता
रिवा पिंटो वेलंकणी वाडो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्तातय मोगाच्या बाबानो आणि बहिणीनो भुरग्यानो, आज आमच्या सोम्या जेजूच्या कुडी रक्ताची दाबाजीक परब. जेजूचे कूड आणि रगत म्हळ्यार येवकरिस्तीक संभ्रम आचरण करूंक ह्या वेदी भोंवतणी आमी सांगत आयल्या. फाटल्या 100 वर्सांनी ह्या देव टेंपलांत 2085 मिसाचें बलिदान तुमच्या सांगात हांवें भेटयलां. ह्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संभ्रमांत तुमी वांटो घेतला आनी जेजूच्या कुडी रक्तान येवकरिस्तान आमकां सगळ्यांकी आज पर्यान राखला आनी सांबाळला. ह्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. येवकरिस्त जेजूची कूड आनी रगत आमकां सांगात हाडटा, आत्मीक तरान आमकां घटाय दिता, सोम्याचें मिसांव संपूर्ण करूंक आमकां आदार जाता. येवकरिस्ताच्या बलान आज आमी ह्या संवसारांत जियेता आनी चलता. ह्या पवित्र येवकरिस्तांत भाग घेवंक आमी फुडें सरतना देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणाचो ह्या संदर्भार उडास काडया. देवान ह्या फिरगेजेंत 100 वर्सांची सेवा दिवच्याक म्हाका मिसून काडल्याक आनी सेवा करच्याक आदार दिल्ल्याक दिनवाशी काळजान हे पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक हांव संतोश पावता. म्हज्या खातीर, म्हज्या मुखल्या मिसावां खातीर ह्या मिसा वेळार मागात म्हूण तुमच्या लागीं विनंती करून सोम्यांचें बलिदान भेटोवच्याक आमकां आमी तयार जावया. आमी अस्कत आमचें तें उणेपण सूख आमी केल्या म्हणल्या स्पिरितान आमचें सुखी सोम्या मुखार वळखून बक्षाने मागया. पातका वळखून सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदारा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून थंडाव उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळद करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आम्ही तुका वाकंता
क्षणी तू संसाराचे पाप काढता आमची आकृत कर. तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे. की त्या पवित्रज्ञा सांगावी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता. एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. सोम्या जेजू ख्रिस्त आमच्या सोडबंदारा तुझ्या कष्टा मरणाच्या उडासाक वाजापांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. या तुझ्या मसा रक्ताच्या यज्ञा जेवणाचे ताण आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय आनी अशें तुज्या सोडबणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक बरो. ये तुझ्याच नांवान आमी तुज्या लागीं मागता जेजू, जो बापा सवय पवित्रात्मेच्या एकपणांत जियेता आनी रजवट चलयता ससनाच्या ससना. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. तवळ मोइजेन सर्वेश्वराची 16 उतरां आनी 16 कायदे लोकांक सांगले आनी सगळ्या लोकांन एका ताळ्यान जाप दिवन म्हळें, सर्वेश्वरान सांगली 16 उतरां आमी पाळटल्या. देखून मोइजेन सर्वेश्वराची 16 उतरां बरोवन घाली आनी दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायेलाच्या 12 कुळयांक 12 पत्राचे कांबे उबारले. उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले. तांणी होम बली भेटयली आनी पाडयांक मारून सर्वेश्वराक शांती बली भेटयली. मोइजेन रक्तांतले अर्दे काडून एका आयदनांत घाली आनी उरलेले अर्दे रगत वेदीचेर शिंपडायले. ताणें सोल्याची पुस्तक घेतलें आनी ते लोकांक वाचून सांगलें. तांणी जाप दिवन म्हळें, जें कितें सर्वेश्वरान सांगलां तें सगळें आमी पाळटल्या. आमी ताका विधेय जातल्या. उपरांत मोइजेन रगत घेतलें आनी ते लोकांचेर शिंपडावन म्हळें, हे ते रगत सर्वेश्वरान ह्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सोल्ल्याचे. देवाचे उतार हे. देवाचे वडुपकार. चढवणे पासो अर्गा स्तुतीचे पात हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचे नांव वाखतलो. चढवणे पासो अर्गा स्तुतीचे पात हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचे नांव वाखतलो. चढवणे पासोत अर्गा स्तुतीचे पात हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचे नांव वाखतलो. चढवणे पासो अर्गा स्तुतीचे पात हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचे नांव वाखतलो. कितें हांव पाटी दिव सर्वेस्परा, ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणा. चढवणे पासो अर्गा स्तुतीचे पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचे नांव
वाखंतलो चढवणे पासो अर्गा स्तुतीचे पार हांव उबारतलो आनी सर्वेस्वराचे नाव वाखंतलो सर्वेस्वराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचे मरण भोसवादी हांव तुजो साकर तुजे साकरणी सोपू मुज्यो सांकले तुवें मोडून उडयल्यो चढवणे पासो अर्गा स्तुतीचे पार हांव उबारतलो आनी सर्वेस्वराचे नाव वाखंतलो चढवणे पासो अर्गा स्तुतीचे पार हांव उबारतलो आनी सर्वेस्वराचे नाव वाखंतलो. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, येदोळूचो लाभल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेश्ठ याजक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानांत उतरलो. हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदिल्लो न्हय, निजा की तो हे सृश्टेचो न्हय आनी एकच फावटी भोव पवित्र स्नानांत तो भितर सरलो. सरतासतना बोकड्यांचे आनी पाडक्यांचे रगत घेवन न्हय, बागार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो आनी सासणाक पळता ती चडवून ताणें आमकां जोड दिली. बोकड्यांचे आनी पाडक्यांचे रगत आनी लाचलेले पाडयेचो गोबोर बस्ट जाल्ल्यांचेर शिंपटायल्ल्या वेळार कुडीचे अशुद्धपण काण तांकां पवित्र करूंक शकता जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकी कितली वर्ती सकत आसची ना. ससनाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक कथावीन बली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणादीक करण्यांतावन म्हणजे पातकांतावन आमची अंतस्करणां नितळकन जीवन देवाच्या आराधनाक योग्य केली. ह्या पासून तो एक नव्या कराराचो मध्यस्थ. पोरण्या कराराखाल आदारल्ल्या अपराधांची ताच्या मरणा वरवीं सुटका मेळोवन देवान आपयल्यान तांकां बसायिल्लें सासणाचें दायज लाभच्याक तो एक वाट जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे वळूक कर. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. मार्गा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोमिया.
बेखामीर उंड्याची परब करच्या पयल्या दिसा पास्काच्यो शेळयो मारच्या वेळार जेजू लागीं म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करी जाय म्हणटाय. तवळ आपल्या शिसा मदल्या दोगांक ताणें अशें सांगून धाडलें, शहरा भितर वसा, थंय कांदार उदकाचो कोळसो दवरून वेतलो एक मनीस तुमकां मेळटलो. ताच्या फाटल्यान तुमी वसा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धनियाक अशें सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हज्या शिसा सांगता पास्काचें जेवण जेवचें म्हजें जेवणा साल खंय आसा. तवळ सगळें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतलो. थंय तुमी आमकां जेवण तयार करा. शिस भायर सरून गेले आनी शहराक पावले. थंय ताणें सांगलें बरीस तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्काचें जेवण तयार केलें. ते जेवणार आसतना जेजून मुंडो घेतलो आनी अर्गां दिता आसतो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया, ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें खालस घेतली, देवाक अर्गां दिता आसता ती तांकां वांटली आनी ते समेस्त तांतलें पियेले आनी तांकां तो सांगूं लागलो, हें म्हजें रगत सोल्लो तीर करता तें समेस्त मनशा पासून तूं वरायलेलें. सत हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राजांत नव्यान पियेसर ह्या पुडां दाकापळांचो रोस हांव पियोवचो ना. उपरांत गीत गावन जातास ते ओलिवे दोंगराक भायर सरून गेले. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मगाळ भाव भयणीनो, तशेंच भुरग्यानो, पास्काच्या फेस्ता उपरांतलें फेस्त आमकां 50 दिसा उपरांत म्हणजे पेदेकोस्ता उपरांत आमकां मेळटा की जेजूचें स्वर्गारोहण. जेजू पवित्र आत्म्याक बसयता, आमकां अनाथ जावन तो सांडून वचना आनी तो स्वर्गाक वेता. ताचो अर्थ तो हांगा संवसारांत ना म्हणून न्ही. एक भुरगें म्हाका विचारतालें दोतोनेच्या क्लासींत, पद जेजू स्वर्गाक गेल्यार मागीर हांगा कोणी ना गी म्हणून. ताका हांवें म्हळें, जेजून कालें म्हणलें वेताना, कालें म्हणलें पवित्र आत्म्याक दिता म्हणलें मो, तो पवित्र आत्मो जेजूचो पवित्र आत्मो आमच्या सांगाता तो आसा. पूण जेजू आमकां पयलें शिसांक मनशा बरी पळोवंक मेळ्ळे भशेन तो परतून आमकां पळोवंक मेळचो ना, उलोवंक आपणोवंक बरो मेळचो ना. पूण तो आत्मीक रितीन आमचे थंय आसलो. आत्मीक रितीन म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या रुपार तो आमचे थंय आसतलो. हें थोडे फावटी आमकां समजूंक बारीक आसत. ताका आमी मिस्तेर म्हणटा, संतोशाचे, दुखीचे, आनंदाचे, उजवाडाचे. आमकां ते समजनात. इंग्लिशान मिस्ट्री. सर्टन थिंग्स इन लायफ वी डू नॉट अंडरस्टँड, दॅट इज कॉल्ड मिस्ट्री. मिस्तेर आमकां तो समजना. आज जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त आमी करता मगाळ भावां आनी भयणीनो. जेजूचें स्वर्गारोहण जाल्या उपरांत पवित्र तिनदाचें फेस्त आमी केलें. आज जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त. निमाण्या दिसा जेजून ताका समोळ्ळो, शिसांक वांटलें. ताचो अर्थ तो एक सांकेतीक रितीन ताका समोळ्ळो म्हळ्यार आमी तशेंच जेजू भाशेन आमकां समोळ्ळो. जेजू भाशेन आमकां कुर्सार मरोंक जावचें ना. आतां कोणाकय आमकां विचारल्यार हांगा एक व्हडलो कुरिसाण ये तुका हांव कुर्सार मारता म्हळ्यार आमी पाटी पळयनासतना धांवोंका, म्हाका असलें मरण म्हाका नाका. पूण थोडे फावटी आमच्या जिवितांत जाता की म्हाका जिवीत नाका म्हणून हें ह्या संवसारांत मरया म्हण जाता. म्हजें म्हणलें कोणूच ना म्हणून म्हाका बगता. आनी असल्या संदर्भार मगाळ भाव भयणीनो, आज जेजूचें कुडी रक्ताचें फेस्त आमी संभ्रमत आसतना जेजू म्हणटा की तुमी भियोवची गरज ना. हांव स्वर्गाक सोडून गेला, पवित्र तिनदादी मुखांत्र, पवित्र आत्म्या मुखांत्र ह्या संवसारांत हांव आसा. आनी आज जेजूचे कुडी रक्ता मुखांत्र म्हळ्यार हर एका मिसाच्या बलिदानांत आमी जेजूची कूड आनी रगत आमी सेवता. ताचो अर्थ जेजूक आमी सेकता. आमी भियोवची गरज ना. तो आमकां अनाथ बरी, तो आमकां सांडून वचना. जावं पुरो आमच्या कुडीक आमी जाय पुरतें खाता जेवता वा आमच्या कुडीक आमी न्हेसता, पूण ती भायल्या रितीन
त्या कुडीक ती कोडू एक दीस माती गावन ती वयतली पूण आत्मो आमचो नितळ जायत जाल्यार आमचे आत्मीक बूक थान बूक तामस जाय जाल्यार आमकां जेजूची कोडू आमकां गरज आसा जेजूचें रगत आमकां समेस्तांक तें गरज आसा तेच देखून ह्या संवसारांत आमी आसा जेजून म्हणलें आसा उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना जे कितें आमी हांगासर खाता तो उडो त्या उंड्या वरवीं मात्र आमी जियेना बगार देवाच्या उतरां मरिपात कोण देवाचें उतर आयकोन त्या प्रमाणे चलता देवाचें उतर म्हळ्यार कोण तसो जेजो आदी म्हाका हो संवसार आराम करच्या फुडें देवा सांगाता तो आसलो बिफोर द क्रिएशन ऑफ द वर्ल्ड ही वॉज एक्झिस्टेड ताका विस्डम म्हणून आपयतात जाणवाय ती जाणवाय कोण दिस जेजू सबार रितीन आमकां पवित्र पुस्तकान सबार फावटी आमकां देवाचें उतर तें समजना देखून आज जेजूचे कुडी रक्ताचें फेस्त आमी संभ्रमत आसतना जेजूच्या पवित्र कुडी रक्ताचें फेस्त हें फेस्त ह्या फेस्ताक आमी येवकरिस्ताचें फेस्त म्हणून आमी आयकता आज हांगासर प्रस्तावान दितना कॉर्पूस क्रिस्ती लॅतीन भाशेन ताका कॉर्पूस क्रिस्ती वा बॉडी अँड ब्लड ऑफ क्रायस्ट द बॉडी अँड ब्लड ऑफ क्रायस्ट जेजूची कूड आनी रगत तें कॉर्पूस क्रिस्ती म्हणलो वर्ड तो शब्द लॅतीन भाशेन तो आराम जाता ताचो अर्थ मगाळ भावा भयणीनो जेजूचीच कूड आनी रगत ताका ह्या फेस्ताक आमी जेजूच्या कुडी रगताचें फेस्त वा कॉर्पूस क्रिस्तीचें फेस्त म्हणून आमी आपयता हें फेस्त पापा उर्बान चवथ्यान हें फेस्त आरंभ केल्लें कित्या खातीर तीन थंयसर तो संगत आमकां सांगता हें फेस्त आचरण करच्या संदर्भी आमी पयलें जावन क्रिस्ताच्या हाजरी खातीर आमी अर्गां दिता जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त आमी संभ्रमचो उद्देश जावन आसा एका मिसाच्या बलिदाना वेळार येवकरिस्ता वेळार जेजू उंड्या रुपार थंयसर तो हजर आसा ताचें हजरपण आमी एकल्यानी तें अनुभव जोडूंक आसा एका आराधना वेळार आज मिसा उपरांत थोडे वेळ आराधना आसतलें आराधनांत जेजू उंड्या रुपार आमचे मदेकात तो हजर आसा ताकाच याजाक अर्गां बलिदान भेटयत आसतना आराधना करता आसतना आमी जेजूचें हजरपण आमी वळखून घेवया जेजू उंड्या रुपार आमचे मदेगात हजर आसा म्हणून एक याजाक आमी सांगता जे देखून त्या उंड्या रुपार आसच्या त्या पवित्र भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसच्या जेजूक आमची दिश्ट लावंक आसा आनी आमची मागणी अर्घ मागणी ताका आमी भेटोवंक आसा देखून पयल्या सुवातेर पापा उर्बान चवथ्यान हे फेस्त आरंभ केल्लो उद्देश जावन आसा सगळ्या पवित्र सभेक पयलें क्रिस्ताचें हजरपण आमी तें वळखून घेवचें दुसरें जावन आसा येवकरिस्तावेची सडीत समजणी आमकां जोडूंक जाय कित्याक येवकरिस्त क्रिस्ती जिणयेचें केंद्र जें जावन आसा एका क्रिस्तवाचें बुनयाद वा आमच्या जिणयेक केंद्र तें जावन आसा त्याच खातीर आमी म्हणटा येवकरिस्तांत जेजून ताकाच मोडण ताणें दिल्लें आनी शिसांनी तेंच करी जाय म्हणून आमकां ताणें बसयलेलें हें म्हज्या उगडासा करा ही म्हजी कोडो हें म्हजें रगत सदांच हें मिसाचें बलिदान तुमी भेटयत आसतना म्हज्या उगडासाक तुमी करा कित्याक हांव सदांच ह्या उंड्या रुपार वायना रुपार तुमचे सांगाता सदांच हांव आसतलो म्हणलें तो आमकां बसयता आनी तिसरें जावन मगाळ भावा भयणीनो येवकरिस्त फावो त्या मापान आनी उमेदीन आमी तो वापरूंक अवकाश करून आमकां दिल्लो फावो त्या मानान आनी उमेदीन तो वापरूंक अवकाश करून दिलो हे तीन उद्देश आमकां आज हे कुडी रक्ताचें फेस्त संभ्रमच्या वेळी आमकां तें कळोवन येता एक दृश्टांत हांवें सांगचें जाल्यार आमी आतां परवां आयतारात हांव आमकां दोतोन आराम जाता ह्या दोतोराच्या वेळार एका शिक्षकीन भुरग्यांक विचारलें मिसाच्या बागांत हें मिसाचें बलिदान आतां दुसरो देवाचो शब्द पयलो आराम निंगी प्रवेश गीत आमी गायलें महिमा आमी म्हळी कंदराबू सुबीत आपुरबायन म्हळी आतां देवाचो शब्द उपरांत अर्गां बलिदान काणिकेचें काणीक आमी भेटयता आमकां जेजूक आमी देवाक आमी भेटयता उपरांत संपणेची रीत आसा एका लितुर्जेंत तेदळा शिक्षकीन भुरग्यांक विचारलें तुमी म्हाका सांगा ह्या सगळ्या देवस्तुतेंत एका मिसाच्या बलिदानांत प्रामुख्यता पयलो मुख्य भाग खंयचो भाग प्रवेश गीत गावचें गी बरें करून हांगा बिट्स आनी बरां घालून बरें करून आमी सिंग करता देवाचे उतराचो शब्दाचो संभ्रम तेंगी वा बेटवण्याचें गी भाग गी वा संपण्याची रीत आमकां विचारलें आमकां सांगूंक जावचें ना न्ही गी आमकां बघना कित्याक सगळें मीस तेकच जेजूचें कुडी रक्ताचें फेस्त येवकरिस्त आज आमी फेस्त संभ्रमत आसतना
येवकारीस सगळो अवकारीस प्रवेश गिता उपरांत अखेरीचें गितां निमाणें गितां पर्यंत तें आसा पूण आमकां सांगूंक समजा तें भुरगें सांगता की संपणेची रीत अखेरीची रीत भोव मुख्य एकोरिस्ता देवसुतेन सगळ्या देवसुतेंत अखेरीची रीत कित्याक ती भोव इम्पॉर्टंट ती भोव प्रामुख्यता कित्याक ती शिक्षक परत त्या भुरग्याक विचारता कित्याक तुवें अशें सांगताय ताका तें भुरगें म्हणटा मकाळ भोव बडिनो भुरग्यानो येवकरिस्त मिसाच्या बलिदानांत तें आखेर जायना येवकरिस्त आमी कितें हांगा करता तें आमी देवाचें उतर आमी आयकता जेजूची कूड आनी रगत आमी पियेता उपरांत आमी इगर्जे भायर वेता आसतना जें कितें थंयसर आमी देवाच्या उतरां मरिपात आमी आयकलां प्रसंगांत शर्मावांत आमी आयकलां तें आमी नियाळ करूंक आसा तशें आमच्या सालच्या जिणेंत आमी जियोंक आसा आनी सांव पावलो खोरींतकारां म्हणून सांगता जो कोण जेजूची कूड आनी रगत कितें म्हणून सारकें समजनासतना तो सेवता जाल्यार तो आपलेस क्यास्त तो खाता आपलेस क्यास्त तो खाता आनी तो पियेता म्हणजे ताच्याच जडतेक तो कारण जाता ताच्याच जडतेक तो कारण जाता देखून ही संगती मतीन दवरन खरी थाराय आमी करन कशें जेजून ताकाच जेजूक सगळ्या संवसारा खातीर ताणें मोड दिलें सगळ्यांच ताणें मोग केलो आमी आमच्या कुटुंबान जावं पुरो विविध रितीन आमी झगड पडटा झगडें करता मारण पडटा सगळें आमी करता पूण आमचे पाताक वळखून कुमसारांत कुमगार सेवच्या पयलें सुटावें कुमसार जावन आनी आत्मीक रितीन हांगासर येवचें मिसाच्या पयलें एक 10 मिनटां 15 मिनटां दिब्यांनी सर पडोवन कुर्साक पळोवचें जेजू म्हाका बक्षी हांवें एक पातकी खंडीत जावन जेजू आमकां बक्षितलो ही कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमेन आमच्या बाबार्थाच्या उत्साहाने करया एकाच देवाक सत म्हणटा सर पोदेदार बाप तो सर्गाने प्रतोमेसो दिसत्या आनी नादिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोमयाक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा देवाचो एकलोच पूत तो सर्व काळा आदी बापा तावन जल्माला देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड खऱ्या देवा तावन उपजलो खरो देव तो देवा तावन जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्याच साईबासो ताच्या वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशा पासतो आनी आमच्या सडवणे पासतो सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्याद्वारी ओंकार मरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासतो पोंच पिला काल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो सर्गार सडलो बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या रजबडकायेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तो निप जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समा सारको नमस्कार आनी महिमा फोवो प्रभाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेले सभेक सत म्हणटा पातकांच्या बॉक्साना खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन येवकरिस्तीक बलिदाना वेळार स्वामी आमचें मागणें वर्थ्या मापान आयकता ह्याच भावार्थान आमचे सर्व ते सवा सोम्यांक भेटोवया आनी आमच्या गरजां खातीर आतां आमी मागया बापा पोई सभेचे मुखेली पाप साहेब गवळी बाप येजाक आनी धर्मीक भयणींनी तुज्या पुताजीच्या रक्ताच्या संस्कारांतल्यान बोळ आनी सकत आपणावन देवपोजीची जतन घेवंक तांकां कृपा लाभय म्हूण मागता तुमची जवा बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक फाटल्या दिसांनी जाल्ल्या एलिसवान बरो सरकार विसून येवन दी सगळ्या देशांक शांत समाधान राज करून दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक येवकोरिसाचें बळ आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्तांक मरणातनेर असलेल्या भावा भयणीक आनी सर गरजेवंताक नवो भरोसो दिव म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक शैक्षणीक वर्स आराम जाला आसता सर्व शिक्षकांक भुरग्यांक आनी वडिलांक तुज्या अधीन करता सर्व काळी सर्व वेळी तूं तांकां शाबितायेन राखून व्हर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या भुरगेजीचें महायोजन पंताव पावोवंक दान दिवन वावर बेवटवून आदार दिल्ल्या सर्वांक तशेंच सगळे मुखेलपण घेवन योजन पंताव पावयल्ल्या
विगार बापांक तुझ्या विंसनार बेसावांनी बर म्हण मागता हांव. बापा बापा, आमचे मागणे ऐक. फाटल्या 6 वर्सांनी निरंतर सेवा भेटोवन पिरगज लोकांच्या बरेपणा खातीर आपणाकच कले केल्ल्या आमच्या विगार बापां खातीर अर्गां दिता हांव. तांच्या मुखल्या मिसावान तुंस वाट उजवाड आनी आदार जा. तांचें काळीज अत्रेकता तें सगळें तांकां फावो कर म्हण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे ऐक. सर्गींच्या भौमगाळ बापा, तुझ्या पुता जेजो क्रिस्ता मुखांतर पवित्र येवकरिस्त तूं आमकां दिलें. या पवित्र येवकरिस्तांत आमी भावार्थान भाग घेवन येवकरिस्त आमच्या जिविताचें केंद्र म्हणून स्विकार करूंक आनी त्या प्रमाणे जिवंक तुज्या कृपेन तूं आमकां बरं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सृष्टीचा रचणारा आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या उदार पोनान तुवे आमकां दिलाय तो उंडो आम्ही तुका भेटयता. मनशा वेळ दिल्लो मनशा वावरान गेल्लो तो जिविताचो उंडो आमकां सातो. सृष्टीचा रचणारा आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या उदार पोनान तुवे आमकां दिलाय तो वाय आम्ही तुका भेटयता. प्रितुमेन तो दिल्लो मनशा वावरान केल्लो एक पिवून आमकां म्हज्या भावांनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावांक सर्वेस्पर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा फळन वो एकवटासो आनी शांती सौखुना गोवांचो वंडो आनी दाकांचो वायन आमी तुका ओपोवन दिता. अशें जायत्या कानांचो एक वंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता. तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया.
सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि ससनांच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्वांथै जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी आम्ही दुखा दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. ससनाक तो आमचो खरो याजक निरंतरी भेटोवचो वो यज्ञ ताणें आमकां घडोवन दवरलो आणि आमची सोडवण जोडच्या खातीर आपूण पयलो बली जावन तुका ताणें बेठवणी केली आणि आपल्या उडासाक आमी बेठवणी करची म्हणून ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पसत बली जावन बेटिल्लें ताचें कूड सेवन आमकां गठाई मेळटा आणि आमच्या पसत बारायलेलें ताचें रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आणि सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन एका ताळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आणि सगळे रसना तुका वाखणता, कित्याक तुजे तावनू जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आणि पवित्रपण जाता. उदें दितना अस्तम्या पर्यंत तुका निर्मळ बेठवणी करच्या एक आशा परजा तूं जमयता साय. देखून बापा, कलतेपण या मागणें करता तुका बेठवूंच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या क्रिस्ताची कूड आणि रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पळोवन आमी हो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासूंक तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातास ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. Bavarto so goto pergatu ya. Sumya Jesu, tujhe maran, ami samaran.
जेजू आमी खात्रेका. बापा, आमच्या सोडवण्यापासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो ताच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपण असो आणि सरगार सडण्यासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवी सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोबें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवन ओंकार मुरयेच्या तुज्या भगेवन धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षींच्या समेस्त भक्त संगता तुवें वेंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणे स्वाद आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा, ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तेजे वरवीं सगळ्या संवसारार शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. फ्रांसीस आमच्या भगेन बापाच्या, पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता, पवी सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परचे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवी सभे भावार्थान आनी प्रतिमगांत तीर कर. तुजे वजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणी आनी तुजे इश्टगातीन ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तां माई पासान तुज्या राजान घे. ते आमी तुजी महिमा बगोवन ससनाक दोशी जातल्या म्हणून आमकां बरोवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमच्या सडबंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे नाव सांभाळे तुझी कुशी सरकार जाता तशी संसारांत जा. आमचो दीस परतो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोव आनी आमकां तळें पडूंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायठांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितान सदांच सवकसाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडबंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटाय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट पदवी आनी महिमा तुझी ससनांच्या ससना तुझी ससनांच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंदुथा मळय तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकपटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रजबड चलयताय ससनांच्या ससना.
सोमयांची शांती सदां काळ तुमचे सोभे असो. मोग असो आनी एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूळ कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूळ कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. पळया हो जावन आसा जेजू क्रिस्त मोडलेलो उंडो जावन आपणाचें जिवीत आमकां दिल्लो सोडबंदार. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जिवनांत आपोवन लभलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू हांव तुका काळजांत या घेता संतोषान तुजे मास्र घसवता. तुजे थंय जेजू आसां येसता तुजेर सोम्या पातेव नांव रावता. जेजू ये तूं काळजांत निडर कर या प्राण्याक तुका देव सदां आशेता. प्रार्थुया. बापा ससनाक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां पळयताय. तो दीस पावा सर मायपा सावन तुज्या भुरग्यांक ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्या उतरावर त्या सुखाची सुफळ खुणा जेजूच्या मोलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजांनी मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतल्या आमा सोमेस्तांक तुवें बसयल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक बसय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. पवित्र साक्रामेंताच्या आराधनाक सोम्या समोर दिंब्यांनी सरपडून सोम्याक आमच्या मदेगात येवकार आमी मागया. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुरबे सागर
आसूं आत्मीक जिवीत आमकां लाभूंसो. लाभूंसो उंडो सोम्या तूं जिवीत आसूं आत्मीक जिवीत आमकां लाभूंसो. लाभूंसो सर्गेच्या खानान आमकां पोसो पवित्रांत आपल्या एकवटांचो. जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका ये सोडवोंदारा आराधन तुका जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका ये सोडवोंदारा आराधन तुका. दोळे दांप्या मुगाच्या भवनाने पयनो सक्कड बाबार्थाच्या दोळ्यांनी आमच्या सोडवंदाराक आमी देखया. या पवित्र येवकारिस्तांत सोमयांचे पवित्र हाजरपण आमचे मदें आसा. तोच जेजू आपले कूड आनी रगत आमकां दिल्लो. आपली कूड आनी रगत आमच्या खातीर समर्पीत केल्लो. अमोलीक कूड आनी रगत आमकां भेटोवन दिल्लो जेजू. हांव संवसाराच्या अखेर पर्यान तुमच्या सांगात आसतलो म्हूण उडास दवरा. आपणाक मोडून आमकां दिल्लो सोडवंदार ह्या पवित्र येवकारिस्तांत उंड्या रुपार आमच्या मोदगात. ह्या सोम्यान आपणाक मोडून आमकां जिवीत दिलें. देखून आज आमी जियेता. सोम्यांच्या नांवान आज आमी आसा. हांव सदांकाळ संवसाराच्या अखेर पर्यान तुमच्या सांगातो आसतलो म्हूण उडास दवरा म्हणून तो सांगलो. तस्सो जेजू आज आमच्या मदें आसून आमकां तो चलयता. आमकां तो वाट दाखयता. आमच्या जिवितांत तो बरेपण करूंक शकता. ह्या सोम्यान ताच्या सगळ्या जिवितांत बरेंच केलें. बरें करूनच तो गेलो आनी ताका देखल्या सकडांनी म्हळें ह्या मनशान बरें केलें म्हूण सांगलें. आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो बरो गवळी. येवकारिस्त एक देणें जावन ताणें आमकां दिलें. ह्या खातीर ह्या सोम्याक अर्गां दिवया. येवकारिस्त देणें जावन दिल्ल्यांत हे येवकारिस्तांत सोम्यांच्या कुडी रगतान एक जावन आमी वांटो घेता. हे वर्तें देणें सोम्यान येवकारिस्त आमकां दिल्लें. हे म्हज्या उडासा करात. हर एका दिसा हर एका आयतारा सोम्यांच्या उडासाक येवकारिस्त भेटयतना सोम्यांचो आमी उडास काडटा. सोम्यान केल्लें बलिदान. कुर्सार आपल्या जिवाचें बलिदान सोम्यान केल्लें आमी उडास काडून देवाक अर्गां बलिदान आमी भेटयता.
देवाक आमी दिन वाचुया. असलें बलिदान देवान आमकां दिल्ल्याक, येवकरिस्त आमकां आज ताणें फावो केल्ल्याक कितलें वर्ते भाग आमचें ह्या सोम्याक आराधन करचें, सोम्यान आमच्या सांगात रावचें, सोम्यान आमकां ताची कूड आनी रगत दिवचें. आमी निजायकी सोम्याक पाटलाव केल्ली आमी बागी जावन आसा. ह्या सोम्याक आज आमी आराधन करूंक आयल्या, सोम्या सांगात आमी वेळ करसूंक आयल्या. सोम्याक आराधन केल्ले वरवीं आमच्या जिवितांत बरेंपण जाता, आमच्या जिवितांत आमकां बरी भलायकी मेळटा. ह्या सोम्याक आतां आमी हरसिया, सोम्याक आमी अर्गां दिवया. आमचे हात आमी उबारून सोम्या ती आमचे उपकारी म्हूण दिनवासनेचे काळीज दाखोवन अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, गुलाब तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, नमस्कार तुका सोम्या जेजू, नमस्कार तुका सुम्या जेजू, प्रणिपा तुका सोम्या जेजू, प्रणिपा तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, नावर्तांव तुका सोम्या जेजू, वाटाव तुका सुम्या जेजू, वाखणतांव तुका सोम्या जेजू, कांताव तुका सुम्या जेजू, होगळसितांव तुका सोम्या जेजू, शिताव तुका सुम्या जेजू, हरसितांव तुका सोम्या जेजू, शिताव तुका सुम्या जेजू, वंदितांव तुका सोम्या जेजू, वंदिताव तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या आराधन तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सुम्या हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. देखून उबी रावात मगचनो. सोम्यांच्या जेवणांत पवित्र येवकरिस्तान आमी कितले पटी भाग घेतला उडास काडा, जाल्यार आमकां पुरासाण जावंक ना. येवकरिस्त आमच्या आत्मीक जिवाक एक वखद देखून येवकरिस्त आमी हरियकलो मोग करता. मीस आसा म्हणल्यार तक्षण आमी धांवून येता आमच्या पिडेक वखद, आमच्या आत्मीक जिणेक एक वखद म्हळ्यार सोम्याचें कूड आनी रगत. देखून सोमी आमकां आपयता येवकरिस्त सेवच्याक, येवकरिस्तान वांटेली जावच्याक. जो कोण म्हजें मांस आनी रगत स्विकार करता, हांव ताचे थंय जियेता आनी तो म्हजे थंय जियेता. तुमी मनशापदाचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत तुमी पियेलें करीत, तुमचे थंय जीव आसचो ना. आमी जियेचे जाल्यार, आमच्या कुटुंबांत जियेचे जाल्यार, आमचो वावर आमी करीचे जाल्यार आमकां आत्मीक तरान घटाई भोवसड गरजेची. देखून हो जेजू आमचो सोडवंदार जिविताचो उंडो आमकां आपयता. जेजू आपयता मगाच्यानो. म्हाका आनी तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. आपयता मात्र न्ही, हो आपयलो जेजू, हो आपयलो जेजू आमची दुखां पुसता. येवकरिस्तांत आमी भाग घेतना आमकां आपयलो जेजू आमकां निराशी करिना. देखून हांवें म्हळें कितल्या येवकरिस्तांत आमी वांटो घेतला आनी आपयलो जेजू येवकरिस्तीक भेटोवंक, बलिदान भेटोवंक आपयलो जेजू आमची दुखां पुसता. आमकां जिवितांत परत धैर्य दिता, धैर्यान आमकां भरता. आनी खंयच्याय घडये येवकरिस्ती बलिदाना वेळार सोम्याक उलो मारलेल्या वेळार, सोम्याक आपयल्या वेळार तक्षण तो आमच्या लागीं येता, आमच्या काळजांत उंड्या रुपार येता, आमकां तो दादोश करता. येवकरिस्ताचो आमी मोग करया. येवकरिस्त आमी सोडचे नाका, कित्याक जेजूचे आमोले कूड आनी रगत आमच्या जिविताक जीव दिता, आमकां आत्मीक तरान घटाय दिता. मगाच्या भावान आनी भयणो, कश्टांत आसतना, नश्टांत आमी सांपडतना, निराशी जातना आमकां हर एकल्याक धैर्य दिवचो सोडवंदार जेजूचे कूड आनी रगत. ह्या सोम्याक आराधन करून हे गीत आमी गावया. जेजू आपयता म्हाका आनी तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता.
पुसता दैरान आमकां भरता दुखा आमची पुसता दैरान आमकां भरता खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी दक्षान जेजू लागी आसा खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी दक्षान जेजू लागी आसा जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका ओपान आपल्या आपयता पिडे शिडे वेळार पिडे शिडे वेळार जेजू उलो दिल्यार पिडे शिडे वेळार जेजू उलो दिल्यार कोणी तो सांगली भेदभाव नासता भलायकीताची पाठी दिता कोणी तो सांगली भेदभाव नासता भलायकीताची पाटी दिता हात आमचे उबारी आमचो आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका कोपात आपल्या जेजू आपयता सोम्याक आमी उलो मारया मोगाच्या न्हू खंयच्याय घडये उलो मारलेल्या वेळार तक्षण जेजू लागीं सरता आज तोच जेजू ह्या उंड्या रुपार पवित्र येवकरिस्त रुपार हाजर आसा सोम्याक आमी उलो मारया आमी कश्टांत आसां आमी समस्यांत आसां आमी आपायांत आसां आनी आमी पिडेंत आसां आमी सोम्या उलो मारतना सोम्या आमच्या लागीं येता आमकां तो गूण करता आमकां समाधान तो दिता सोम्याक आमच्या सुत्रांनी व्हडल्यान उलो मारया हालेलुया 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 दिमे घालया मगाच्या भवन आणि बहिणो दोळे दांपया सोम्यांचे पवित्र हजार पावन परत आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडया आमच्या मदें हाजर असो जेजू तस्सो जेजू कुर्सार आपल्या जिवाचें बलिदान भेटोवन येवकरिस्त आमकां एक देणे जावन दिल्लो सोडवंदार येवकरिस्तचो मोग करूंक आमी शिकया ती कृपा आमी मागून घेवया येवकरिस्त आमकां कितें दिता पवित्र मिसाचें बलिदान आमकां कितें दिता म्हणलें आमी समजल्या हर एक येवकरिस्तीक बलिदान आमकां देवाची उदंड कृपा वांडटा जण एकल्याक ती कृपा लाभता देखून आज आमी येवकरिस्तांत वांटो घेतले वरवीं कृपेंत आमी आसां येवकरिस्तांत आमी वांटो घेतले वरवीं समाधानेन आमी आसां येवकरिस्तांत आमी वांटो घेतले वरवीं बऱ्या भलायकेंत आमी जिवन आसां येवकरिस्तांत आमी वांटो घेतले वरवीं सबार तरेच्या समस्येंतावन आमकां सुटका मेळ्ळ्या सबार तरेच्या आपायांतलें आमकां देवान निवारलां ह्या खातीर देवाक आमी दिनवासुया आनी ह्या येवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आमकां कितें मागोवंक आसा
आमचे उणेपणी या येवकरिस्तांतल्या सोम्या मुखार वळखून घेवया. आमी सक्कडी मोगाच्या भावानो आनी भयणो, हांव आनी तुमी अस्कत मनशां फाटल्या 100 वर्सांनी ह्या फिरगजेंत सेवा दितना कांय म्हज्या अस्कतकाय लागून, कांय म्हज्या उणेपणाक लागून हांवें सूख केल्या. ह्या फिरगजेंत सेवा दितना हांवें म्हज्या अस्कतकाय लागून हांव सुखून पडलां, पातकांत हांव पडलां. आज ह्या सोम्या मुखार हांवें म्हज्या जिवितांत आदरल्या सक्कड पातकां खातीर, म्हज्या उणेपणा खातीर, म्हज्या अस्कतकाय खातीर सोम्या लागचें आनी तुमचें लागचें बोगसाने मागतां. सोम्या आमकां बक्षिता, ताची काकूळ तूं आमकां तो दिता. उदंड मापान ताची काकूळ तूं आमकां तो दिता. त्या काकुळतींत आमी वांटो घेतले वरवीं आनीक सोमी आमकां कुरपेंत भरता, मिसां वावर करूंक आमकां परत तो धैर्यान भरता. आमी सुकल्या सोम्या आमच्या जिवितांत सोम्या लागचें बोगसाने मागून सोम्याची ती कृपा येवकरिस्ती कृपा आमचे कर्ण घेवन सोम्यात हांव आशिर्वाद घेवंक आयती जावया. ह्या देवाडा साक्रामेंताक गीत आमी गावया. हे देवुडा सग्रामेता सोस्नामा करूया पुरविल्या त्या रूपाबद्दा नव्योरी दियादार्या सनवोरेच्या अस्कत विशा बाबाचे बोल दिव्या जशे बाबा तशे पुता उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा सस्नाम सस्ना एकाच ताळ्या असिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नावाटा. आमेन. प्रार्थुया. ये देवाचे सक्रमेंत काल तुझ्या कृष्ण उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मेस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावोक जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना.
उभे राहूया. सर्वेस्पोर तुमचे सोभे असो. तुमचे सवे असो. सर्पद्वेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वसोन यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वोट उपकार. अच्या पांच्या संतांतुनी वतो तू आत्मिक देण्यानी मागता वा मी कलते बनी मागोंडी दैविक समजूनी बुरलोय तू क्रिस्ताच्या मोगा वाडोय तू वरत्या त्यागा जिबे तुझ्या देवाचे उतार चालोय तू शांतीचे हाते अच्या पांच्या सांतांतुनी वरतो तू आत्मिक ज्ञानी मागता वा मी कलते बनी मागोंडी दैविक समजूनी मोगाळ पुत्रा सवे ओंकार मोर्ये आशीर्वाद आमकां जेजूच्या बो पवित्र काळजा मोरयेच्या दुलोबी काळजा सांतंतुनी बगीवन कुर्साचे कुरवेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.